सो एक निमणी संदी हांव घेता आनी हांव रुबर्ट पेरेरा, आरजीपीचो सावथ गोवा लोकसभा कॅन्डिडेट। सो निमणो एक उलोक दर एक गोंयकाराक, दर एक गोंयकाराच्या घराक पावपाक आमी तजवीज केली, ऑलमोस्ट आमी पावले। तुमकां जे पळय गोंयकार गोंय सांबाळपाचें जे पळय हुस्को तुमकां दिवपाक लागलो तो तुमची नदरे मुखार हाडलो आनी जें पळय बीजेपी आनी काँग्रेसीन जें पळय आमचें इश्यू जावं ते आमचे मुद्दे जे पळय घेवपाक जालोले, जे पळय पार्लमेंटाक मांडूंक जालोले ते आयज पासून मांडूंक ते फेल जाल्ले आहात। सो गोंयकारांचो विस्वास बीजेपी आनी काँग्रेसीचेर काबार जाल्लो आहा आनी एक सुर्याचें किर्ण जें पळय दिश्टी पडटा तें म्हणल्यार आमकां गोंयकारांक आरजीपी। सो आरजीपीचेर जो पळय तुमी आज विस्वास जो पळय दाखयतात तोच विस्वास 7 तारखेर मेयाचे मंगळारा दीस हो विस्वास तुमी फुटबॉलाचेर बॉलाचेर मत मारून सामान्य गोंयकाराचो आनी दर एक गोंयकाराचो आवाज पयलेच फावटी पार्लमेंटाक पावपाक जायो आनी हो पावपाचें काम गोंयकार करतलो, हो सिस्टमाक गोंयकार आमकां घालतलो आनी गोंयकाराचो भावना आनी भावना उद्गारपाचें काम आमचें जातलें आनी गोंय सांबाळपाचें काम आमी करतले। हें कार्य आमी उतर दितात तुमकां, हें कार्य करता म्हळ्यार कार्य करतलो, बट आमकां तुमचो सांगात जाय। सिस्टमाक घाल बगर आमच्यान कांय करूंक जायना आनी आमकां पूर्ण विस्वास आहा दर एक गोंयकाराचेर। पयलेच फावटी पार्लमेंटाक गोंयकारांचो आवाज उठ्ठलो आनी तो आवाज काडटलो फकत ना आरजीपी। सगल्या काळजांतल्यान तुमकां सगल्या गोंयकारांक आदींच फुडें आमकां निवडून हाडटा म्हणून देव बरें करूं म्हणटा। Subscribe Prudent social media channel and press bell icon for latest notifications.